बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जुओ सुवांजला वस्वर 20 आनी 8 वोळ जॉन 20:28 तो वोळ तोमासान म्हळें म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा. माय लॉर्ड अँड माय गॉड. वैमगचनो आमी पास्कांच्या दुसऱ्या आयतारा आसा. दैवीक काकुळतीचो आयतार हो जावन आसा. तोमासान सुमयाक पळोवन ताचो भावार्थ ताणें उसारलो आनी ताचे बराबर आज आमी सुमयाक ह्या सक्रामेंतान स्वागत करतना पुनर्जीवन जेसूक आमचो भावार्थ आमी उसारया, परगटया, गावया आमी आराधनाचें गीत तुजो मोग करता सुमया. A17 पेज 28. A17. तुझो मोग करता सोमिया, तुका अर्गा दिता दनिया. तुझो मोग करता सोमिया, तुका अर्गा दिता दनिया. तुझो मोग करता तुका अर्गा दिता, म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. तुजो मोग करता तुका अर्गा दिता, म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. आराधन हांव करता सोमिया, सर पडून वंदिता दनिया. आराधन हांव करता सोमिया, सर पडून वंदिता दनिया. आराधन हांव करता सर पडून वंदिता, म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. आराधन हांव करता सर पडून वंदिता, म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. वय आमचो समय आमचो सर्वांना ह्या पवित्र सक्रामेंतान पुनर्जीवनचे सहजार जाला. तोच तो काकुळतीचो देव आमची दया करचो. फडल्या हप्त्यान आमी नियाळ केला पास्काच्या आयतारात हांव आज पर्यंत कितली वर्ती ताची दया आनी काकूळ ताच्या शिसांतय ताचेर सत्मानतल्या बरोबर आसलेल्या हर एका मनशांत तेच दया तेच काकूळ ताणें आमकां बगोवंक फावो केला. आनी आयशया काकुळतीच्या पेस्ता दिसा पास्कांच्या दुसऱ्या आयतारा ताचे समोर आमी येवंक एक वर ताचे सवय करचो.
ताची काकूळ ताची दया आमी अनुभव करूंक तो आमकां फावो करता. ताका आमी आराधन करया, मान करया ताच्या काकुळतीक, ताच्या मोगाल आनी म्हणया तुजी स्तुती करता सुमया, तुका महिमा दिता, आराधन करता. तुझी स्तुती करता सुमिया, तुका महिमा दिता धनिया. तुजी स्तुती गाता, तुझी स्तुती गाता सुमिया, तुका महिमा, तुका महिमा दिता धनिया. तुझी स्तुती गाता, तुका महिमा दिता, मोजो सोमी मन मानून घेता. तुझी स्तुती गाता, तुका महिमा दिता, मोजो सोमी मन मानून घेता. संगता म्हणया म्हज्या सुमया, मुझा सुमिया, म्हज्या देवा, मुझा देवा, मुझा सुमिया, मुझा देवा, मुझा सुमिया, म्हज्या देवा, मुझा देवा, मुझा सुमिया, मुझा देवा. हालेलुया, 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 हालेलुया. म्हज्या सुमया, मुझा सुमिया, म्हज्या देवा, मुझा देवा, मुझा सुमिया, मुझा देवा, म्हज्या सुमया, मुझा सुमिया, म्हज्या देवा, मुझा देवा, व्हरतो तूं, मुझा सुमिया, मुझा देवा. हालेलुया, पळय आमचो दया केलो, हालेलुया, व्हरतो तूं, हालेलुया, हालेलुया, आराधन सांग, तुका मान सांग, हालेलुया, तुका महिमा सांग, हालेलुया, आनी सदां काळ. हालेलुया, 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 आराधन मान आणि महिमा तुका, वर्ते आणि सर पदवेदरा, हालेलुया, ओ दयाळ आणि काकुळदार देवा, तुझे काकुळतीक मान करता, तुका आराधन करता. आमचे थंय काकुळदार दयाळ तूं कृपाळ सदाय, तुका सामान आराधन महिमा आनी सदां सदा. हालेलुया, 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 हालेलुया लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. वय आमचो समय काकुळतीचो राजा ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतान तो खरोच हजर आसा. विलापाचो ग्रंथ वसवर 3:22 ओळ. लॅमेंटेशन्स 3:22 देवाचें उतर म्हणटा, सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदींच सोंपना, ताचे काकुळतीक केदींच अंत ना. हर सकाळी ती नवी खरेंच वर्तें तुजें विश्वासीपण. वय मगचनो आमचो देव छोमी जेजू क्रिस्त पुनर्जीवन जेजू निजाकी वर्तो, वर्ती ताची दया, वर्ती ताची काकुळतू. निर्गमन ग्रंथांत वसवर 30:4 आनी 7 ओळ. देवा विशयें ताचें नांव देवान मैसेक परगड करतना म्हणलें, कितें म्हळां? सर्वेस्पोर, सर्वेस्पोर. म्हळ्यार हें ताचें नांव सर्वेस्पोर, सर्वेस्पोर. 6 आनी 7 ओळ. निर्गमन एक्सोडस 34:6 and 7 तो म्हणटा, पयलें दयाळ आनी काकुळदार देव, रागार जावंक सवकास, मोगान आनी विश्वासान भरलेलो, 1000 पिळग्यां पर्यंत तो आपलो मोग सांबाळटा, सुखी अपराध आनी पातकां बक्षिता. 7 संगती देवाच्या ताच्या नांवा विशयें सांगलां, ताचे एट्रिब्यूट्स, ताचे शेगूण हे. आनी पयलें दयाळ आनी काकुळदार देव म्हणून तेंच किर्तन 103:8 ओळ. Psalm 103:8 देवाचें उतर म्हणटा, सर्वेस्पोर
दयाळ आनी काकुरपाळ, सोसनीक आनी मोगान भरलोलो. तरी एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया. त्या काकुळदार देवा समोर आमी आसा. तो सुदैव आमकां सक्रामेंतान पुनर्जीवन जेजू ताची काकुळट, ताची दया तो हाडून आयला. आज आमची काकुळट करता. आमच्या जिवितान फाटल्या आमच्या जिवितान ह्या घडये पर्यंत कितली दया ताणें केल्या, कितली काकुळट ताणें आमची केल्या, आमकां दाखयल्या. हरी एका दिसा, हरी एका घडये आज आमी जिवंत आसांव तर ती देवाची दया, देवाची काकुळट. तर ताची काकुळट आमी नियाळया, ताची काकुळट आमी वर्णुया, ती काकुळट आमी गाजोवया. देवाक ताची काकुळट आज नियाळून आयच्या ह्या वर्त्या दिसा, काकुळटीच्या पेस्ता दिसा ताची स्तुती करून त्रिएक देवाक आमी हरसून गावया. B59 पेज 67. देवा बापाक आमी हरसिया, जेजू सुमयाक आमी हरसिया, पवित्र आत्म्याक आमी हरसिया. ताळयो पेटून हें गीत आमी सांगता गावया. देवा बापा कामी हरसिया, वर्ती कृत्या ताची नियाळया. देवा बापा कामी हरसिया, वर्ती कृत्या ताची नियाळया. मस्तक बागावन वंदन करिया, ताळयो पेटून ताची वडवी गावया. मस्तक बागावन वंदन करया, ताळयो पेटून ताची वडवी गावया. देवा देवांसो देवांसो, आपले रसनेक मोगान पोसो. देवा देवांसो देवांसो, आपले रसनेक मोगान पोसो. देव तो आमच्या पुर्वजांचो, कितलो दयाळ कितलो वर्तो. देव तो आमच्या पुर्वजांचो, कितलो दयाळ कितलो वर्तो. देवाक हालेलुया, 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 हालेलुया. तळी विडून जेजूक आमच्या समया ताच्या मोगाक काकुळटीक आमी आज मान करया. कितली दया ताणें आमची केल्या, कितली काकुळट ताणें आमकां दाखयल्या. आमचे गतीत संवसारी मनीस जावन येवन कुडसार आपलो जीव दिवन आमची पातकां पिडा शिडा आनी सैतनाक मरण सैत पाडाव करून आमकां जय जोन दिवन आज पुनर्जीवन जेजू आमचे खातीर बाबाच्या उजव्याक बसोवन आमचे खातीर विनंती करता. तेच दया तेच काकुळट शिसांग ताणें कळीत केल्ली दाखयल्ली आज आमकां तुका आनी म्हाका दिता. ताच्या काकुळटीक मान करया, स्तुती करया. जेजू सोम्या कामी हरसिया, कलते पोनी नमन करया. जेजू सोम्या कामी हरसिया, कलतेपणी नमन करया. मस्तक बागावन वंदन करया, ताळयो पेटून ताची वडवी गावया. मस्तक बागावन वंदन करया, ताळयो पेटून ताची वडवी गावया. संवसाराचो सोडवून धारतो, पातका पासोत रक्तान बुडलो. संवसाराचो सोडवून धारतो, पातका पासोत रक्तान बुडलो.
आमचे खातीर खुर्सार मेलो तिसऱ्या दिसा जीवन जालो आमचे खातीर खुर्सार मेलो तिसऱ्या दिसा जीवन जालो त्याची काकूळ वर्णन गावया हालेलुया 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 समया हालेलुया हालेलुया अशे काकुळती हालेलुया हालेलुया वरती त्याची दया हालेलुया हालेलुया वरती त्याची काकुळ आमची दया हालेलुया सगळ्या संसारात तळी बिडोन गावया आम्ही प्रिय देव आमचो वरतो देव पवित्र आत्मा प्रिय देवाचो तिसरो जण बापा आनी पुता ताम निवचून सदां समोर आज आमचे सवय आसो देवाक आमी वळखोंक फावो करचो देवा थंय आमी जियोंक ताची काकूळ दया आमी अनुभव करूंक आमकां फावो करचो तो ताच्या देण्या ताच्या मोगा काकूळ दिका आज आमी मान करया स्तुती करया पवित्र आत्म्याक आमी हरसिया देण्या पासत अर्गान दिव्या पवित्र आत्म्याक आमी हरसिया देण्या पासत अर्गान दिव्या मस्तक बागाम वंदन करया ताळयो पेटून ताची वडवी गावया मस्तक बागावन वंदन करया हळी विडोन ताळयो पेटून ताची वडवी गावया कष्ट तेल्यान बुसवून दिवसो सर्वांक सर्गी वाट दाखवसो कष्ट तेल्यांक बुजवून दिवसो सर्वांक सर्गी वाट दाखवसो कुरपे सरीन तान वागवसो दिसपडते प्रेरण लाभोसो कुरपे सरीन तान वागवसो दिसपडते प्रेरण लाभोसो आमी हालेलुया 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 पवित्र आत्म्या हालेलुया हालेलुया तुझ्या मोगात हालेलुया हालेलुया तुझे काकुळती हालेलुया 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 निरंतर समयाच्या मोगात काकुळतीका समय मान करे आईच्या यावर त्या दिसा काकुळतीच्या पेस्ता दिसा पुनर्जीवनपणास येसूची काकुळ बापाची काकुळ पवित्र आत्म्याची दयाने आळ आसक्रियेक देवाक निरंतर अर्गाने स्तुती करे त्याच्या काकुळतीने आमी आसां जियेता भोगता त्याच्या काकुळतीन ताणें आमकां दवरल्या सांबाळल्या राखल्या तशी काकुळतान भोव करूंक आज ताणें आमकां फावो केलो वी थँक यू प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 आता आम्ही देवाची उतरणी हाडया आईच्या या काकुळतीच्या पेस्ता दिसा सुमेची त्रिएक देवाची काकुळत आमी नियाळतना सुवांव सुवांजेल हावस्वर 20:19 आणि 20 आणि 9 John chapter 20 verses 19 to 29.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसो जुआ परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या त्यास आयतरा संजेर जुदेवांच्या बियान शीस दारां दांपून भितर एकठांय जावन आसले तवळ जेजू तांचे मदेगात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो इतलें आयकोन ताणें तांकां आपले हात आनी आपलें कडवळ दाखयलें सोम्याक देखतस शीस संतोशान भरलें परत्यान जेजून तांकां म्हळें शांती तुमकां जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें घेया पवित्र आत्म्याक कोणाचीं पातकां तुमी बक्षितात तीं बुकसतलीं आनी जांचीं पातकां तुमी बक्षिनात तीं बुकसाशिनात 12 जाणांतलो एकलो जोवळो म्हणटा तो तोमास जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे सांगाता नातलोलो आमी सोम्याक पळयलो म्हणून हेरां शिसांनी ताका सांगलें पूण तोमासान तांकां जाप दिली ताच्या हातांचेर आसलेले खिळ्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या खिळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळान म्हजो हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सतमनचो ना 8 दीस उतरले शीस परत्यान घरा भितर आसले तोमासी तांचे सांगाता आसलो दारां दांपून आसलीं तरी जेजू येवन तांचे मदेगात रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें तुजें बोट हांगा हाड म्हजे हात पळय तुजो हात मुखार हाडन म्हज्या कडवळान घाल बेविश्वासी जायनाका बगार सतमान तवळ तोमासान म्हळें म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा जेजून ताका म्हळें तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सतमनताय न्हय पळय नासता सतमनतात ते कितले भागी देवाचे उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता एक घडी बोर आमचे दोळ्या आमी दंप्या ह्या घडये आमी मागया आज पुनर्जीवन जेजूची काकुळट आमी अनुभव करूंक जाय तोच आमी सगळ्यांच्या की चड काकुळट आनी दया दाखोवचो जशें सिसांक ताणें हरी एकल्यांक आनी आयच्या दिसा आमी आयकले एवांजलांत तोमासाक ताची काकुळट ताणें परगट केली आनी तोमासान तो ताची काकुळट अनुभव केले हरी एकल्यांक आमी आज ताचेर सतमानून ताचे सुवें वेळ करसितना ताची काकुळट अनुभव करी जाय ताची दया आमी बगी जाय आज आमकां कितें ताच्या काकुळटीची दयेची गरज आसा ती आमकां लाभा जाय तर आमी मागया पवित्र आत्म्याक ह्या घडये पवित्र आत्म्या आमकां आमचे मनाचे काळजाचे दोळे उगडूं समी उक्ते करूं ताची दया काकुळट आमी जोडच्याक आमी मागया एकंतार गायत आसतना पवित्र आत्म्याक आमी आपोवया आमचेर आनी कोणा खातीर आमकां मागोवंक जाय तांचेर आमचीं कुटुंबां आमच्या मोगाच्या मनशां तांकांय समेची काकुळट लाभो म्हणून आज आमी मागया काळीज म्हजें तानेलां तुका मौन म्हजें आशेलां तुका आमच्या बुकांत D20 आमी आनी एकंतार गायता ये तूं ये पवित्र आत्म्या दैवीक देणेला भय संवसाराक नवें रूप दिलें तर आमकांय तूं नवीन कर 101 पेज D20 ये तू ये पवित्र आत्म्या दैवी देणी तू लब दैवी देणी तू लब ये तू ये पवित्र आत्म्या दैवी देणी तू लब दैवी देणी तू लब ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या
ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या. वय पवित्र आत्मा आमकां दैवीक देणी दिता, कृपा दिता, स्मेची काकूळ तुमी अनुभव करूंक आस. तसो आम समजदार देव पाराकली आमचे सवय आमचे बगलेन आमचे दया आसा. मागे आमी ताची काकूळ, ताची दया, ताची कृपा. आत्म्या पाराक्लित बुजवोंदारा, आमच्या दयाळ पवित करणारा. जावं मान तुका, जावं भोवमा, करता भक्ती आराधना. ये तू, ये पवित्र आत्म्या, दैविक देणी तुला वय. दैविक देणी, दैविक देणी तुला वय. ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या. वय आमी मागे आशे उंटाने येवन मागे पवित्र आत्म्याची कृपा जायती समी वळयतास. आयच्या ह्या वर्त्या दिसा काकुळतीच्या पेस्ता दिसा ताचे दयेन काकुळतीन आमचेर तो वतून आसा. तेच कृपा पवित्र आत्म्याची घेया पवित्र आत्म्याक म्हणून शिसांचे स्वास सोडलो समी. कोणाची बातकां बक्षिता ती बक्षतली, कोणाची बक्षिनान ती बक्षशिनान म्हणून तांकां पदवी अधिकार दिल्लो समी आस आमकां. तशी काकूळ ताची दया बगूंक तो फावो करता. मागे पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या आमकां अंतर तशी काकूळ तूं आनी ताची दया आमी अनुभव करच्याक आस. नवी आमी जावच्याक, नवें रूप, नवें जिवीत जावच्याक. लेट्स प्रे. इनवाइट द होली स्पिरिट. आपोवया. संसाराक तुवें रूप दिले, तुझ्या सारक्या मनशाक रचले. तुझी तेंपलां जावन निर्मिले, मोगान जीव आपयले. ये तूं, ये पवित्र आत्म्या, दैविक देणी तुला वय. दैविक देणी, दैविक देणी तुला वय. ये पवित्र आत्म्या, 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 ये पवित्र आत्म्या. संगता आमी म्हणया नमान बरे कृपेन बरले तुझे संगता श्रेयमित तूं सुदैव आनी सुदैव फॉल तुझे क्रिश्चन येसू भगवान मरिये देवाचमय अमो प्रियांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाची कळी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. क्रिस्तते पुनर्जीवन जेसू क्रिस्तते मुझे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज पास्कांचो दुसरो आयतार, दैवीक काकुळतीचो आयतार. देखून आज आमी संतोष पावो जाय देवाते ताचे काकुळती दय. पास्काच्या आयतारा थावन आज पर्यंत आमी पास्का पेस्त आचरण करून आसा. पास्का पेस्त एकच दिसा करूंक नजो जिवनपणाचो संतोष उल्हास एकाच दिसा आमी अनुभव करूंक जायना. देखून पवित्र सभेन आमकां एक वर्तो हफ्तो दिलो. 1 वीक 8 दीस हाका आमी म्हणटा पास्काचो अष्टव. पास्काचो आठवड्यांत आमी आसल्या आनी ह्या दिसांनी आमी देवाची काकूळ कितली म्हणून पुनर्जीवन जेसू थंय आमी देखल्या वा पळयल्या, आयकल्या. पळया काकुळीच्या पास्कांच्या पेस्ता दिसा जेजू जिवन जालो आनी जैते वोन जालो आनी ताणें वर्ती दया आमची केली, आमचें मरण काडलें, सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. आनी उपरांत त्या दिसा तावन ह्या 8 दिसांनी 20 संगती आमी वांजेलान मिसाक आमी गेल्या तर 8 दिसांनी नियाळ्ळ्यात. पयल्यान पयलें थोड्या स्त्रियांक जेजू दिश्टी पडलो. उपरांत मोरी मागदलेनाक पातकी 7 देंवसर आसले तिका दिश्टी पडोन
चिजून तिका अपोस्तल केली आनी उपरांत आमी आयकलें एम्माउसाच्या वाटेर आसलेल्या दोगां शिसांक जेरुसलेमांत हांव ते एम्माउसाक वचून आसले 7 मैलां पयस जेरुसलेम शहर आमी जाणां व्हडतें व्हड रायाचें शहर आनी शांतीचें शहर पूण त्या जेरुसलेमा शहरांत शांती बिगडली शांती आसली ती सगळी थंयसर कसलें भियाचें वातावरण एका तराचें न्ही कश्टांचें जेसूक त्या शहरांत कश्टिलो आनी ताका जिवेशी मारलें देखून ते निराश जावन आतां एका तरान ते दुखा बरी जावन एम्माउसांत जेरुसलेमांत हांव एम्माउसाक वेतना जेसू तांचे मदें गेलो पळयात जेजूची दया तांकां मेळोवंक गेलो आनी तांकां आयकलो तो तांणी कितें सगळें सांगलें ताचे कडेन विचारलें कालें जालें तें सकट सांगा आनी ताणें सकट सांगलें पूण तांकां जेजूची वळख नातल्ली ते चिंतले जेजू एक व्हड प्रवादी म्हणून आनी तांणी म्हळें जेजू एक व्हड प्रवादी जावन आसलो तांणी जेजूक प्रवादी म्हणून मात्र स्विकार केल्लें सोमी म्हूण तांकां गुर्तू ना देखून त्या दिसा जेजूस तांचे सवय गेला पुनर्जीवन जेजू आनी तांचे मोतीचे दोळे तो उगडता ताचेच विशय सांगून उपरांत मोइजेत हांव सुरू कर कितें सकट प्रवाद्यांनी आनी उपरांत तांणी सांगलां बरयलां जेजू विशय सगळें तांकां ताणें सांगलें देवाचें उतर दिलें परगडलें तांचे दोळे आनी तांचीं काळजां पेटोवंक लागलीं पूण उक्तीं जावनात काळजां दोळे उक्ते जाले वा मोतीचे दोळे उक्ते जाले उपरांत जेजू वेचे बरी करता आनी उपरांत ताका वचोंक नाका तांच्या सांगाता वचत जाय तांणी आपयलें आमच्या सांगाता राव जेजू आनी तो गेलो जेवणार आसतना उंडो घेतलो अर्गां दिली मोडलो दिलो एवकरिस्त त्या पस्कांच्या आयतारा तिसऱ्या दिसा जेजून पयलें बलिदान वा मीस तांचे सांगाता एवकरिस्त भेटयलो आनी तेदना तांचे दोळे उक्ते जाले तांणी वळख धरली आनी जेजून नपयस जालो म्हळ्यार एवकरिस्तान गेलो आनी जेजून मोतीचे दोळे मात न्ही तांच्या काळजाचे उगडले तो केवल प्रवादी न्हय बगार तो मागलोलो मेस्सिया जेजू सोमी सोडवंदार म्हणून तांणी मानून घेतले आनी उपरांत एम्माउसांत फाटीं गेले शिसांक वचून तांणी सांगलें पळय जेजूची कितली व्हड दया श्रियांक मरी मगदलेनाक आनी आतां ह्या दोगां शिसांक आनी उपरांत आमी पळयता 11 जण शिस दारां धांपून भितर आसले जेजू गेलो दारां धांपून आसली जाल्यारय भितर गेलो आनी तांचे कडेन विचारलें कालें खावंक आसा गी दिया म्हणून तेंय ताणें केलें आनी उपरांत पेद्रू आनी सांगाती मासली धरूंक फाटीं गेल्ल्या वेळार जेजू तांचे बराबर गेलो आनी जालें पुरा म्हणून सोन गेल्ले जावं पुरो एखादें ते निराशेन म्हणलें बरी सगळें जालें आखेर जालें म्हणटना जेजू गेलो त्या परिस्थितीन आनी तांकां मेळोवंक आनी त्या दिसा परत पेद्रूक आनी त्या मोगाच्या शिसाक तकडांक जेजू ताणें दया केली तांची आनी उपरांत एकलो नातुल्लो 11 जाणां पैकी ओ तोमास 8 दीस खंय गेल्लो हो एक हप्तो हो बोशा निराश जाल्लो जांबरो देस्पोट जाल्लो तिसांक सोन्नंत गेल्लो जेजू ते दळा दिश्टी पडोवना ताका खंय तो एक सुरू आसतना जिसां सांगाता नातुल्ल्या वेळार भायर आसतना आनी आतां 8 दिसां उपरांत आयच्या वंजलांत आमी आयकलें तिसांक दिश्टी पडलो जेजू 12 जाणांक आमी नियाळ्ळें ह्या घडये पूण तोमासाक दोळी ना आनी शिसांनी आतां कितें केलें सांगलें तांकां म्हळें आमी सोमयाक पळयलो पूण तो पातयेना ताका हेरांचो अनुभव नाका ताका जेजूक खुद्द अनुभव करूंक जाय तेचे बडी आमी थोडे बडी आमकां हेरांचो अनुभव मात कोण कोण साक्षी दितात ते मात्र आमी आयकून ताळी पडटा आतां आमचें थंय कित्याक जायना तसो जेजू काकुळतीचो आनी पुनर्जीवन जेजू दया केल्लो श्रियांक मरी मगदलेनाक एम्माउसाचे वाटेर आसले शिसांक आनी आपल्या शिसांक आनी आतां उपरांत तोमासाक आज तुका आनी म्हाका देखून आमचे मोतीचे आनी काळजाचे दोळे उगडी जाय आमी मागी जाय आज देखून तोमास म्हणटा काले म्हणटा 25वी वळ ते आमी सुमयाक देखलो म्हणटना दुवांस वंजलावसर 20-25वी वळ म्हणटा तो म्हणटा आमी सुमयाक पळयलो म्हण शिसांनी सांगतना ताच्या हातांचेर आसलेले किळ्यांचे गुट हांवें देखल्या शिवाय त्या किळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी म्हज्या ताच्या कडवळान म्हजो हात हांवें गेल्या शिवाय हांव सतमानचो ना ताका खुद्द पळय जाय
देवाची वा जेजूची काकूळ तूं अनुभव करी जाय हेरांचो अनुभव ताका नाका देखून जेजू 8 दिसां उपरांत तोमासी तांचे सांगात आसतना आयलो आतां तो नातुरल्या वेळार येवना देखून आमी कितलें गरज आज पवित्र सभेंत आमी आसचें एकवटांत आसचें आमी सोण वेतना पूण आमी एकवटांत आसतना पवित्र सभेंत देखून गरज देखून आयच्या वांजेलांत ती पळया जेजू तोमासा दिश्टी पडचे पयलें आमी आयकलें एक बरें उतर जुआंव सुवांजेलावस्वर 20 जेजू शिसांक दिश्टी पडटा ताणें तांकां शांती तुमकां म्हळें उपरांत ताणें शांती तुमकां म्हणून तांचेर स्वास सोडलो थंय आसा स्वास सोडलो थंय खंयची वळ ती 20 स्वर आमी वाचता 20 आनी 1 वळ परत्यान जेजून तांकां म्हळें शांती तुमकां जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटा 22वी वळ अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें घेया पवित्र आत्म्याक रिसीव दी होली स्पिरीट आनी 20 आनी 3 वळ कोणाची पातकां तुमी बक्षितात ती बक्षतलीं जांची पातकां तुमी बक्षिनात ती बक्षशिनात हें घालें तोमासा दिश्टी पडचे पयलें जेजून स्वास सोडून तांकां पदवी दिली ओ कुमसराचो सक्रामेंत आतां कुमसराचो सक्रामेंत पवित्र सभे भायर खंय आसा ना आनी कुमसरांत आमकां जेजू पुनर्जीवन जेजू आमकां मेळोवंक येता वा थंय बापूस जेजू थंय आमी वेता सांगाता बराबर आनी पवित्र आत्म्या आमकां आमची पातकां बक्षिता ह्या जाका मुखार आनी ती उरती काकूळट उरती दया हांवें आनी तुवें अनुभव करीत आज चवळ कुमसार जावन फाटल्या दिसांनी आमी कितले कडेन आमी रेतिरे गेल्या ह्या करेजमांत 17 कडेन आमी गेल्या हांवें पळयलें खंय खंय आमी गेल्या खंयच्या भुरगेचे जावं हांगास कोडयाळ वा उडुपी वा गोंयांत आनी बॉम्बे सयत फादर अब्राम आनी बॉम्बे फादर रॉनी आनी गेल्ले पण आमी गोंयांत गेल्ले वेळार हांवें पळयलें ह्या लोकांचो भावार्थ आनी तांची पातयेनी आनी कुमसाराच्या सक्रामेंतान थोडीं जाणां म्हणालीं हांवें कुमसार जावचें 16 वर्सां उपरांत थोडीं म्हणालीं 25, 20 आनी 6 वर्सां उपरांत थोडीं 3 वर्सां 1 वर्स जाल्यार एक प्राचिताच्या सक्रामेंता मुखांतर इतलीं वर्सां जाल्यार एक सुटावें कुमसार जावन काकूळ दिसो अनुभव तांणी केलो आनी तो तूं आनी हांव रीकपटी कुमसार जातना करता आनी आज जेजू स्वास फुंकून सोड तांकां पदवी दिता शिसांक आसी पदवी ह्या जाकांक दिल्या देखून एका ह्या जाका सोशून आमी कुमसराक वेता आसतना न्हय आमी ह्या जाकां खातीर वा ह्या जाकांक पळोवन बगार थंयसर देवाक ताची दया ताच्या काकुळतीचेर फातयोवन आमी वचचें ती काकुळट अनुभव करची जाता तुका आनी म्हाका कितलेशे जाणांक हो अनुभव आनी खरेपणी न्हय जेजूचेर फातयोवन सक्रामेंताचेर फातयोवन करची देवाची काकुळट अनुभव करता आनी आतां थोमास 8 दिसां उपरांत तो थंयसर शिसां सांगाता आसतना जेजू ताचेच खातीर म्हणून दिश्टी पडटा आनी जेजू ताची दया करता ताका ताच्या बेविश्वासान सोडिना ताका भावार्थाक हाडटा ताका घट करता आनी उपरांत ताका एक अपोस्तल शीस करता 20 आनी 7 वळ आमी वाचता थोमासाक जेजून म्हळें तुजें बोट हांगा हाड आनी तूं म्हजे हात पळय तुजो हात मुखार हाड म्हज्या कडवळान घाल बेविश्वासी जायनाका बगार सतमान जेजू ताका जोड करिना जेजू ताची झडती करिना निंदा करिना जेजू ताका खंयच्या रितीन न्हय दुरसाना बगार बेविश्वास सोड तोमासा पातये आनी म्हजी काकुळट वा म्हजी दया अनुभव कर म्हणटा आनी तोमास कितें म्हणटा सत म्हणटा म्हज्या समया म्हज्या देवा जालें आनी उपरांत आमी जाणां मागीर हिस्ट्री जेजू तोमास अपोस्तल जावन भारताचो अपोस्तल जालो आमच्या इंडियाक आयलो आनी हांव चेन्नय आसलो हांवें पळयलां ताका मारिल्लो जागो स्पियर भाल्यान ताका जिवेशी मारलो थंयसर आनी एक जागो आसा लिटल माउंट म्हणून खंयसर तो ताका धरूंक येतना तो त्या माट्यान सयत कांय बुराक आनी कांय नासलें बट मिरेक्युलसली अजापा रितीन ताका सुटका मेळ्ळी थंय थावन तो सुकोन धांवलो आनी उपरांत ताची कूड खंयसर निकेपिला आनी एक जागो मद्रास मैलापूर त्या कॅथिड्रलान थंयसर
त्या इगर्जीच्या सकयल कुशीन आमी थंय गेल्यार ताच्या फोंडा सरशी थंय एक पिंतूर केला, एक पिंतूर सोडयला. सोम्यान दिश्टी पडचें तोमासाक आनी तोमासान बोट घालचें. आतां थंय बोट घाला गी हात घाला गी आमकां गुर्तना, पूण बोट घालचें म्हळ्यार एका रितीर ताणें देवाची काकुळट सोम्याची अनुभव केल्ली आनी त्या काकुळटीन त्या दयेन तो बदल्लो. शीस आपोस्तल आज तुका आनी म्हाका तें सपोवणें. सोम्याची काकुळट अनुभव कर, ताची दया आमी ती वांटूंक आसा हेरांक, सगळ्या संवसाराक. देखून आज दैवीक काकुळचें फेस्त करतना उडास कड्या सा फौसीन आसो. ती 3री क्लास मास शिकिल्ली, पूण सोम्याचें दर्शन तिका मेळ्ळें. जेजू काकुळदरा सोम्याचीं 2 किरणां, धवी आनी तांबडी. आनी थंयसर तें पिंतूर आमी पळयतना नेंगी थंय बरयलां, जीजस आय ट्रस्ट इन यू. जेजू तुजेर हांव भरवोसा, संवसारभर हें नोवें. वा ही काकुळट सोम्याची आज विस्तरल्या. आज ताचेर आमचो भरवोसो आमी दवरया. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. जेजू म्हणटा आमकां आयच्या वांजेलान, तोमासा तुवें म्हाका पळयलोय देखून सत म्हणटाय न्हय, पळय नासता सत म्हणटात, कितली भागी. आज तूं आनी हांव भागी. पळय नासतना आमी जेजूचेर ताच्या काकुळटीचेर सत मानचें, पातयेवचें, ती काकुळ जोडची आनी मागचें. तर ह्या घडये दोळे धांपया, मागया सोम्याची काकुळट आमचेर आनी विविध गरजांचेर. आमी हें कंतार गायता आसतना गावया आमी F4 153 तुजी कृपा तुजी काकुळट. आमी ती काकुळट आमी अनुभव करया. तुजी दया मया सोम्या. तुझी कृपा तुझी काकुळ तुझी दया मया सोम्या. तुझी कृपा तुझी काकुळ सोम्या. तुझी दया मया सोम्या. तुझी कृपा वरती सोम्या. तुझी काकुळट वरती सोम्या. तुझी दया मया दनिया. तुझी कृपा वरती सोम्या. तुझी काकुळट वरती सोम्या. तुझी दया मया दनिया. वय आमी मागया ताची कृपा आनी काकुळटाची दयास आयचे ह्या विशेष फेस्ता दिसा काकुळटीचे प्रत्येक तरान पातक्यांचे कोण आस जी कोण देवा तावन ताच्या मोगा काकुळटान पयस आसा तांचे आमच्या जिवितान कुटुंबान आमच्या संबंधान कोणी आसा तांचे खातीर आस ताची काकुळ दया मागया. देव काकुळट करून दया करूं तांकां ताच्या काकुळटीचो मोगाचो अनुभव जावं आनी तांणी आपले पाताक वळखून चिनी बदलून सोम्याक स्विकार करूंक सोमी म्हूण पातयेवं ताका मानून घेवंक आनी बचाव जावंक आमी मागया सगळ्यां खातीर. तुका नेगार केल्लेल्या पेद्रूक तुवें बक्षिले. तुझे काकुळटी द्रश्टे काळिस्ताचे उमाळ्ळे. सुख आपली वळखून गळगळ्या रडोन जिवीत तुका समर्पिले. सुख आपली वळखून गळगळ्या रडोन जिवीत तुका समर्पिले. तुझी कृपा तुझी काकुळ तुझी दया मया सोम्या. तुझी कृपा वरती सोम्या. तुझी काकुळट वरती सोम्या. तुझी दया मया दनिया.
प्रेमास मागे आम्ही सगळ्या संसारा खातीर आज काकुळतीचें फेस्त समय आचरण करता विविध राष्ट्र विविध फुडाऱ्यांक खंय झुजां सगळीं आसात तीं सगळीं शांती समाधानान बदलू म्हणून तांची मनां आनी काळजां समिती उगडू म्हणून तांकां जाय अशी कृपा काकूळ तूं दी म्हणून मागया आमच्या देशा खातीर गांवा खातीर आज कोण सवार टेररिस्ट अटॅक्स जावन आसात आमच्या भारतांतल्या फाटल्या दिसांनी जाला अशांती अनीत अन्याय जावन आसात ते जागे त्या मनशांक त्या पंगडांक आमी मिटोवया दुदासान सैत जेसूक नेगार विकृत केले तरी जेजून ताची दया केली ताकाय बचाव करीसय ताकाय अवकाश दिसय ताच्या काकुळतीक ताणें येसय पाटी काकुळत जोडीसय म्हणून मस्त प्रयत्न केले आज आमी मागया सगळ्या संवसारा खातीर फुडारां खातीर राष्ट्रां खातीर देशा खातीर गांवां खातीर आनी आमच्या कुटुंबां खातीर आमच्या भुरग्यां युवसनां खातीर कोण सुम्यात हांव ताच्या काकुळतींत पयस आसात तांचे खातीर सुमेसांक सुम्याच्या काकुळतीक आमी समर्पण करया आनी मागया सुम्याची काकुळ दया लाभो म्हणून मागया आमी तुका विकृत केलेल्या सुदासाचे पाय तुवें धुले पराधीन करता तें जानासो जेवणाक ताका बसयले काकुळती दाखोवन दया ती दाखोवन पातक्याक म्हाका भर तुजे कृपे काकुळती दाखोवन दया ती दाखोवन पातक्याक म्हाका भर तुजे कृपे संगदा आमी म्हणया तुजी कृपा तुजी काकूळ तुजी काकूळ लाड सुमे आमचेर तुजी दया सगळ्या संवसाराचेर राष्ट्रांचेर फुडारांचेर सुमया तुझी कृपा वरती सुमया आशीर्वादित करास तुझी काकुळ दयेन काकुळतीन सुमया बर सुमया तुझी दया माया दनिया वय मागया आमी आस पुनर्जीवनचे सुख काकुळतीचो राजा तो शिसांक दिश्टी पडलो स्त्रियांक मरी मगदलेनाक एम्माऊसाच्या वाटेर आशिल्ल्या शिसांक तांचो अंधकार सगळो ताणें काडलो तांचो दुबाव काडलो भें काडलें तांकां घट केलें तांकां शीस आपसल केलें थॉमसाक सयत बेविश्वास असो काडलो आज आमकां ती कृपाल मेळो म्हणून सुम्याचेर सदांच पातयेवंक ताचे काकुळतीचेर आनी आमचें भें बिरां सगळें पयस वचों कंत बेजाराय पयस वचों पिडा शिडा आनी सगळीं आमचें तावन सुमी काडून आमकां जाय अशी भलायकी कुडीची मतीची आत्म्याची तो आमकां लाभो आमचे खातीर कुर्सार मेल्लो जैत वन जाल्लो समय ताचा जैता तावन आमी मागया वी प्रे फॉर हिलींग हर एकल्यांक कोण कश्टां संकश्टान पिडेंत आसात तांकां बरी भलायकी लाभो आस्पत्रिनी घरांनी आसात वळवळून आसात ज्या कोणें आमचे कडेन मागणें विचारलां तांकां विशेष कृपा विशेष दया काकुळ सुमी तांची खोरो तांकां सुडका दी म्हणून सर जायशी संपत्ती प्रोविजन काम नातल्यांक काम फुडाराची कंत आसल्यांक बरो फुडार तांचें जिवीत आनी कुटुंबां सगळें आशिर्वादीत जावं कुटुंबां जायशी बेसांवां वर्त्या काकुळ दीन सुमयाच्या आमचेर सुमेस कुटुंबाचेर ज्या कोणें आमचे कडेन मागणें विचारलां जांकां आमी मागता म्हूण बसयलां तांकां सुमेस सांग सुमयाक ताच्या मोगा काकुळतीक समर्पण करून आमी मागया जेजूच्या नांवान लेट्स डिक्लेअर हिलींग declare blessing, declare deliverance, सुडका सडवोन and sanctification नितळ जावं सुडका सडवोन जोन सगळीं कुटुंबां बचाव जावं सगळीं मनशां कोणा खातीर आमी मागता हांगासर आयिल्लीं हर एक तेसांवां आमी मिटोवया ह्या मंदिराक हांगासर आसचे आजाक हर एक भाव भयणी काम सेवा करची आमचे सुवें मेळोवन आसा सगळ्यांक सुम्याच्या काकुळतीका समर्पण कर आमी मागया सुम्या बर तुज्या मोगान काकुळतीन आमकां आशिर्वादीत कर सुम्या आशिर्वादीत कर उजव्या कुशीच्या सोरा सर्गीचे रास बसयले
पातक आपले वळखाताना दयेन ताका बक्षिले त्या तुझ्या दयेन त्या तुझ्या मोगान धरतो म्हाका तुझ्या त्या वेंगे त्या तुझ्या दयेन त्या तुझ्या मोगान धरतो म्हाका तुझ्या त्या वेंगे दोन्ही हात बरे म्हणया तुझी कृपा तुझी काकू सुम्या वाळून दी तुझी दया आमच्या घरांनी गरसांनी हरी एक लागय तुझी कृपा तुझी काकू तुझी दया माया सुमिया तुझी कृपा वरती तुझी कृपा वरती सुमिया वय सुमिया तुझी काकू वरती वेशे सांग दाखयले आमकां दाखय कळीत कर सुमिया तुझी दया माया दनिया आमच्या घरांनी कुटुंबांनी वळून दी तुझी कृपा वरती सुमिया आमच्या गरजांनी वळून दी प्रेश्रेन वळून दी तुझी काकू वरती आणि त्या काकुलतीन दयेन आमी बरी सांग तुझी दया माया दनिया दोन्ही हात बांद स्तुती कर मागया हालेलुया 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 सुम्याची वरती दया काकुल कृपा सुम्या आमी अनुभव करू चोर त्यांच्या बांधपास बंदडे दान आमकां सुडका पिडे श्रेतान सुडका दे हरी एकांत बेजार येतान सुडका दे आमचे कुटुंब आमचे मोगाची मनशां भुरगीं वसरां काजारी सोडी हरी एक ज्या कोणा खातीर आमी मागता संवसार फुडार आमची पवित्र सभा हरी एक याजकांक धर्मीक भाव आनी लायकांक समेसा सुवार्ता परगट करतल्यांक हरी एकल्यांक आशिर्वादीत कर हरी एक बांधपास बंदड्यांतलें निवारण वायट संकश्टा पिडेंतलें निवारण तुझी काकुळ कृपा अनुभव कर तुका सुम्या नांव वाडूंक फावो कर bless heal deliver sanctify and set us free yes Lord thank you Jesus hallelujah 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 हे मागणे हांव करता तुजे पुता जेजूचे नांवी आमेन एकडी बोर आमचे दोळे धांपून आमकां सर ते सवा आमी बडयल्लीं आसात आनी कितें आसा सगळ्यांक सुम्याक बडोवया आज ताच्या काकुळटी कित्याक आज व्हरतो दीस पास्कांचो दुसरो आयतार जेजूच्या दैवीक काकुळटीक आमी मान करता तो दयाळ काकुळदार समी सगळ्यांची दया करता आज तुजी म्हजी आमी भावार्थान सगळें ताका समर्पण कर ताच्या काकुळटीक आमी मान करया ताचे बेसांव घेवंक आमी तयार जावया कवया ह्या पुरबाचे ताच्या काकुळटीक मान करून गीत दैवीक काकुळटी तुका वंदन करता आमी दैविक काकुळटीक आमी वंदन करया दैविक काकुळटीक आमी नमन करया दैविक काकुळटीक आमी अर्गां दिवया दैविक काकुळटीक आमी स्तुती करया जेजू तूं सोडवंदा काकुळटीचे रूपने देवान धरलेले भरते देणे जेजू तूं सोडवंदा काकुळटीचे रूपने तुझे तन वाळता मोग बक्षणे तुझे तन वाळता मोग बक्षणे जेजू तूं सोडवंदार काकुळटीचे रूपने देवान धरलेले भरते देणे जेजू तूं सोडवंदा काकुळटीचे रूपने तुझे तन वाळता मोग बक्षणे तुझे तन वाळता मोग बक्षणे वैसमी आमचो काकुळटीचो राय ताचे तें आसा मोग बक्षणे ताचे तें आसा वरती दया वरती बेसांवां तर ताका संपूर्ण तरान आमी नमान करून गावया ते आमी आराधनाचें गीत येद्या व्हडा सक्रामेंता सश्टांक नमान करया येद्या व्हडा
सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया पूर्विल्या त्या रूपां बोला नव्यो रिती आदार्या सोलवोन वेचा अस्कत विश्व्या भावार्थाचे बोळ दिव्या जशे बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा सस्ता सस्ता एकाच ताळ्यान हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमी नावरता प्रार्थूया. हे देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुझ्या पवित्र कुडीच्या आनी रक्ताच्या मिसरांक मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो येता निराश करताय सासनाच्या सासना. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी पस्काच्या आठवड्यांत आशिल्ल्या 8 दीस पस्कां पेसाचरण कर आनी आयच्या दिसा आमी दुसऱ्या आयतारा येजूच्या काकुळतीचें फेस्ताचरण केलां. तुमकां पस्कां पेस्ताचे मात्र न्ही देवूय काकुळतीच्या फेस्ताचे शुभाशय हांव पळयत आसतना विशेष कळोवणी आमच्या ह्या मुखल्या हप्त्यान मेयाच्या 1, 2, 3 तारीखेर 1 तारीख सकाळी 9 वरार हांगासर रजिस्ट्रेशन 10 वरार युवा सणांचो सम्मेलन हांगासर आसा केला आमी मेयाच्या 1 तारीखे सकाळी 9 वरार थावन 3 तारीख दनपरां 3 वा 4 वरां पर्यंत हो सम्मेलन आसतलो. समेस युवा जनांक एक मोगाचें आमी आपोवणें दिता. तुमच्या घरान कुटुंबांनी संबंधान कोणी आसात तिळसिया तांकां उत्तेजन दिया त्या सम्मेलनाक येवंक. कित्याक हो विशेष ह्या जुबलेवाच्या वर्सा खातीर आमी आसा केल्लो आनी ह्या पस्कांच्या सुवाळ्यार आमी आसा केला बरवर्साची यात्रिकां जावन यूथ होप फेस्ट म्हणून आसा केला. जायतीं जाणां येवजना येतलीं. तुमच्या घरांनी संबंधांनी तुमकां वळख आसल्या सरियस मेस सांग तुमी तिळसिया तांणी येवचे बरी उत्तेजन करा आनी तांकां हे 3 दीस कुरपेचे बेसांवांचे आनी बरवर्साचे जावं म्हणून आमी मागया. तशेंच मेयाच्या 11 तारीखे थावन 16 तारीखे पर्यंत 11 तारीख आयतारा सांजेर 6 वरार थावन 16 तारीख दनपरां शुक्रारा पर्यंत रिलिजियस भावा भयणी खातीर रिलिजियस प्रीस्ट एंड ऑल्सो रिलिजियस मेन एंड विमेन प्रीस्ट एंड रिलिजियस मेन एंड विमेन हांचे खातीर रिलिजियसां खातीर विशेष रितीर आमी आसा केल्या. ह्या कुरपेच्या जुबलेवाच्या वर्सा बरवर्साची यात्रिकां म्हणल्या ह्या देयाकाल ही विशेष रितीर जावन आसा 5 दिसांची आनी कोणाक सरीत दीस रावोंक जाय तांणी पयलें हो उपरांती हांगासर थोड्यांक 8 दीस रितीर करूंक आसा तांणी हो अवकाश कान घेवयेत. सगळ्यांक आमी ह्या रितीरेक आपोवणें दिता. मोगाचेलो मेयाच्या 18 तारीखे थावन 19, 20, 21, 22 ब्रेसरा 22 तारीखे पर्यंत मेयांत विशेष कुटुंबाची रितीर आमी आसा केल्या. ह्या वर्सा जुबलेवाच्या ह्या वर्सा बरवर्साची यात्रिकां आमी विशेष कुटुंबाची रितीर कुटुंबा समेत तुमी ह्या रितीरेक येवेत. 18 तारीख आयतारा सांजेर 6 वरार थावन 22 तारीख ब्रेसरा दनपरां 1 वरां पर्यंत कुटुंबाची विशेष रितीर ही जावन आसतली. तुमी येया हेरांकी आपोवन हाडा
आणि आरे तिरेसो फायदो फॉल्ट तुमी सोडा.